ये रहने दो नहीं रहने दो तुमचे सगळ्याचे मिडिया भावाचे पाळ्या गांवान स्वागत आसा। ह्यो जे तुमकां बोब दिसता जावं तेका आमी म्हाताऱ्याची खमटी माव वळखता, ही एक एन्शंट भरपूर ओल्ड अशें हो देवाचो जागो जे आमच्या जाणट्यांनी सांबाळून दवरलेलो आनी तो आतां आमी फुडले पिळगेक तसोच दिवपाक सोदता। आनी ही जी जागा आसा ही राखपा खातीर आमी हे फुडाकार घेतलेलो आसा। कित्याक लागून फुडें हळू हळू अशें दिसता की गोंयान सगळ्या कडेन झाडाची कत्तल चालू आसा, दोंगर फोडप चालू आसा, खुबशी कन्स्ट्रक्शन जावं डेवलपमेंटाच्या नांवार खुबश्यो गजाली चालू आसा आनी ह्यो आतां हळू हळू गांवांनी पसरत चल्लेले आसा। आनी जे देवाचे जागे आसा ते देवाचे जागे आतां खंय तरी असुरक्षीत अशें जाल्ले आसा। आतां रिसंट आमकां एक नोटीस, पब्लीक नोटीस आमकां एक पेपरान दिसली, जे आमकां बऱ्या मागप्यान दृश्टी काडून दिली की हांगासरली ही सरावंडींग एरिया खंय तरी भायर वयपाची आसा आनी आमकां खंय तरी एक भंय निर्माण जालो आनी आमी तात्काळ एक भोवसार घेतलो जेका आमी मिटींग म्हणूंक शकता आनी त्या उपरांत डिस्कशन जालें की बाबा हें कशें सांबाळपाचें। तर ह्या हातूंतल्यान आमी हळू हळू करून हे वाटचाल केल्यो आनी हेचेर पावलां घेतली आनी जो पब्लीक नोटीस येयल्लो ताका आमी रिप्लाय दिल्लो आसा। तेचेर आमी कॉपी काडून हेकाय दितले फुडें। तशेंच ह्या गांवांत खुबशे जागे आसा। एक ही म्हातारीची खमटी जी पुरातन आसा, जी अशी म्हणूंक शकता की हांगासर एक मठाचो ऋषीची एक आमी संकल्पना आसा आनी ऑलरेडी खंय तरी एक 10 वर्सां पयलीं हे मिडियाचेर येयल्ली, पूण ताका शिरदोनचा केव अशी म्हणून सगळ्यांनी प्रचलीत जाल्ली, पूण एक्चुअली ती जी सातेरी मूळ संस्थानाची एक देवाचो जागो आनी हे पुरातन पयलींसून हे चालू आसा। प्री पोर्चुगीज टायमारसून हांगासर देवाचे चालू आसा, जे थोड्यांक एखाद वेळ खबर आसचें ना, पूण हे आमच्या पुर्वजांनी सांबाळून दवरलेले। तशेंच आमच्या गांवांत देवाचे खुबशे जागे आसा, जशी एक पुरातन तळी आसा कदंबा कालीन कशी। तशेंच हांगासर बोरम्याचो जागो आसा, एक व्हडलें झाड आसा पुरातन, एक सिक्रेट ट्री म्हणूंक शकता, रवळनाथाचो एक जागो आसा। तशेंच हांगासर खुबशे आनीक
जागे आसा ते सायडल्यानूय देवाचो जागो आसा जे ऑलरेडी आमच्या MLAन विधानसभेन मांडलेलो आनी तेणे प्रोटेक्ट करपा खातीर तेणें पावलां घेतलेली आनी हे सगळे राखपा खातीर हे श्री सातेरी मूळ संस्थान खूब प्रयत्न करता आनी आपल्या पर्यंत ते जाता तितले ट्राय करता। तशेंच आमच्यो आनी खुबश्यो ज्यो देवाच्यो जागे आसा त्यो प्रोटेक्ट जावच्यो म्हणून हांव मिडिया बांधवां कडेन मागता आनी फुडले आमचो गांवचो जल्मी आसा तो तुमकां सांगतलो। हांव हनुमंत पेरू कुंकळकर, हांव ह्या गांवचो जल्मी। खूब वर्सां जालीं हांव हे जल्मेपण करता। म्हाका आतां म्हाजे 62 वर्सां आसा आनी हे आमी देवाचे जागे सांबाळपाक जाय म्हणून खूब प्रयत्न केलो। म्हणटकीर आतां कोण कोण येता विकते घेवपाक करता म्हणून आमचेर आतां मातसो प्रेशर कसो येयल्लो आसा म्हणून आमी आमचे जागे वयता देवाचे आनी हे सरावंडींग आहा न्हू आख्खे हे इतकें आसा तितकें उला आयल्यान सुद्दां आमकां पडटा, आमच्या गांवांक पडटा। ही सगळीं आमकां पुण्य गणगणीक काम करचें पडटा आनी कार्य गणगणी कितें कितें देवाक दिवचें पडटा। म्हणटकीर हें तर गेलें जाल्यार आमी कोणाक दितले? आमकां मागीर चान्स ना न्हू आनी आमचो गांव मागीर पिड्यार जातलो कसो। ह्या खातीर हांव कितें म्हणटा आतां एक कोणूय आसा विकते घेतले तेणी बाबा आमकां बरें समजून बाबा आमकां विचारून हे जाग्याचें मातशें हें करून दिवचें आमकां। एक जागे देवाचे आसा न्हू आमचे गांवचे आनी हे फुडें फुडें कितें जाय तें सांगूंकूय जायना। हे गांवचो आतां कोण कोण येता बॉम्बेचे येता दिल्लीचे येता हे कितें कितें करून हे देवाचें कांय पळोवपाचें ना ते घेतले सगळे आनी सोडटले मागीर ते मागीर आमकां प्रेशर जातलो, आमचेर येतलो प्रेशर। हे आतां सरावंडींग आसा अशें पळय आतां हो रावंड दिसता तुमकां न्हू तो थंय सुद्दां असो आसा थंय हो देव बोरम्याचो जागो आसा, ब्राह्मणाचो आसा, दुसरो देंवचाराचो आसा, दुसरो आमचो माणाचो गुरू माणाचो ब्राह्मण हे सगळे आसा हांगासर ह्या गांवांक आमच्या। ही म्हाताऱ्याची खोपी म्हणटा आमी पूण ही म्हाका दिसता ही ऋषींची खोपी आमच्या आदली। आमी नांवूच दवरलें एका म्हाताऱ्याची खोपी। ही मठाचो ऋषी हांगा आसा, हो आख्खो आसा तो आतां मठाच्या ऋषीक पडटा हें आनी म्हाताऱ्याची खोपी म्हणून आसा। हो जागो भरपूर व्हडलो आसा आनी आमी वयता आसतना अशें वयता पुनयेचे रातचे वयर सरोन अशें वयल्यान आनी सामकें थंय सकयल देंवता पुनयेक वयता आसतना। म्हणटकीर आतां हे आमचेर मातशें पळय तुमी कोणी जाल्यार पळोवपाचें तुमी मिडियान बी घालपाचें तेजेर आनी हे जागे आमचे आमकां दिवपाक ट्राय करपाचें। इतलें देव बरें। अध्यक्ष सेंटर माझे नाव चंद्रशेखर पांडुरंग कुंकळकर, हांव श्री सातेरी मूळ संस्थानाचो प्रेसिडेंट आसा। सो हांव सांगूंक सोदता सगळ्या लोकांक मिडियाक तुमकां सगळ्यांक सांगूंक सोदता की आमचे ते जागे आसा पळय आतां ते पब्लीक नोटीस घातला म्हणून आमकां कळिल्लें आसा की आमचे जागे वयता म्हणून। सो आमी ते सेफ करपाक लागून आमी ट्राय करता आनी कित्याक आमचे सगळे हांगाच जाता सगळ्या गांवांनी जाता आसतलें, आमच्याच गांवांनी न्हू सगळ्या गांवांनी जाता आसतलें। ती शिमे आसता थंय सद्दां आमी गडे बांदता पुनवे गडे बांदता दडे बांदता सॉरी। सो तेज्या खातीर आमी रिक्वेस्ट करून आमी एक प्रेस कॉन्फरन्स ट्राय केल्ली घेवपाक आनी तेज्या खातीर आमी सगळ्यांक म्हणटा की आमचे जागे आहा ते आमकां सेफ करूंक जाय। कित्याक आमकां एक इन्सिडेंट जाल्लो आसा आतां जाली आतां पंचायत कित्याक जायना म्हणटा पळय आमी तो इन्सिडेंट जाल्लो आसा थंय सर्पदोश जाला ते कोणी सरपाक मारलेलो आसा। सो आतां ती पंचायत जायना ते आमकांय दाखयता आनी तिंकाय प्रॉब्लम जाता ते कोण हें करना। सो तो आनी परत इन्सिडेंट जावपाक नाका आनी आमकां माल आमच्या गांवच्या लोकांक माल पडपाक नाका, आमकां गांवांक माल पडपाक नाका आनी आमचो देवाचें कितें आसा पळय तें सांबाळून दवरपाक लागून आमी हो प्रेस कॉन्फरन्स घेतलो। अशें कांय ना की आमी कोणाक त्रास करपाक आमी पयलेंच सांगपाक सोदता की मागीर फाल्यां सकाळीं अशें जावपाक नाका की आमकांय त्रास जावपाक जायना तिंकाय त्रास जावपाक जायना। सो तेज्या खातीर आमी ट्राय केल्ली प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक। सो हांव इतलें म्हणून थँक्यू म्हणटा आनी आमकां कितें आसा तें आमचें बरे भशेन दवरचें अशें आमी रिक्वेस्ट करता। सगळे प्रेस भावंक येवकार आनी आयज आमच्या वांगडा आमचे सातेरी मूल देवस्थानाचे अध्यक्ष आनी तेंचे पूर्ण मेंबर सदस्य आसा तशेंच आमचे गांवचे पाळ्या गांवचे जल्मी जे आसा तेय आसा आनी तेंच्यांनी तुमकां ब्रीफ करून सांगलें की ह्या जी आमी हांगा आयज ह्या स्थळाचेर येयल्ली आसा हो सारको पवित्र स्थळ आसा आनी ह्या स्थळाक खूब मान्यता आसा। जशे गांवचे सगळे जल्मी हांगा येता, गांवचे वडील जे आसा ते हांगा येता, देवस्पण करता, ही म्हाताऱ्याची घुमटी आमी म्हणटा
पूण एका आनीक उल्लेख जाता तो म्हणजे शिरदनचो केव्स म्हणून, आनी हेजो असोय उल्लेख जाला की 7th and 8th एडीन ह्या इतली पुरातन हो जो स्थळ आसा हो इतलो ओल्ड स्थळ आसा, आनी ह्या स्थळाक मान्यता अशें म्हणजे आतां तुमकां जल्म्यांनी सांगलें की कशें देवस्पण जाता पुनवेच्या दिसा जाता आनी कशें ते गडे आसा जावं बाकीचे जे आसा ती कशें वयता आसले सभोंवतणी कशें ब्राह्मण आसा, ब्राह्मणाचें देवस्पण कशें आसा हें सगळें सांगलें. आयज अशें जालां की जशें तेंच्यांनी एक्सप्लेन केलें की रिसंटली एक पेपराचेर नोटीस आवट जालो आनी तितून अशें जालें की हो जो जागो आसा तो विकपाक काडला. म्हणजे अशें हितून आयज खंय ना खंय आमच्या स्थायीक लोकांचेर आयज भियात पडलेली आसा की देवाचे जे जागे आसा म्हटल्यार ह्या जाग्यारूय आसा आनी ते सायडीनूय आसा खुबशे जागे हांवें विधानसभेनूय हे मांडलेले आसा. कारण आयज अशें आसा की कोण जागे आसा जागे विकता मागीर गांवचे जे देवस्पण आसा ते खंय ना खंय खंडीत जाता आनी मागीर गांवच्या लोकांकूय त्रास जाता, कोण विकले तेंकांय त्रास जाता, कोण घेतले तेंकांय त्रास जाता. सो अशें जावपाक जायना. तेकाच लागून आयज आमी ही प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेली आसा आनी ऑलरेडी देवस्थान कमिटीन एक लेटर केल्लें आसा. हांवूय म्हाज्या सायडीच्यान एक लेटर करता कित्याक म्हाकाय तेंच्यांनी लेटर दिल्लें आसा. तेंच्यांनी ऑलरेडी मेल धाडल्या, तेंचे कितें कितें ह्या पॉयंट्स आसा ते सगळे बरोवन तेंच्यांनी मेल धाडलेले आसा जे नोटीस जे येयल्ले तेका. तशेंच जे स्थायीक लोकांचे तेंच्यांनी मेल धाडलेले आसा ते तेंकां मेळपाकूय गेल्ले, पण थंय त्या दिसा ऑफीस तेंचो बंद आसलें सो तेंकां मेळपाक मेळना. पण मंडे ते तेंचे मेमोरेंडम जे आसा ते सबमीट करतले. तशेंच आमच्या सायडीच्यान जशें देवस्थानाचे म्हाका लेटर येतलें त्या भशेन हांवूय म्हाजें जें मेमोरेंडमूय सबमीट करतलो, जे करून आमकां म्हटल्यार हो जो स्थळ आसा आयज तुमी पळयता आसतलो तो प्रिजर्व जावपाक जाय, प्रोटेक्ट जावपाक जाय आनी कन्जर्व जावपाक जाय. खंय ना खंय आमकां अशें जे पुरातन स्थळ जें आसा ते देवाचें स्थळ आसा, थंय कितल्योश्यो मागणी जाता आनी भाविकांचो श्रद्धा जी आसा ह्या स्थळाचेर आसा. तुमी पळयता आसतलें कितली ओल्ड जी आसा केव्स. आतां म्हाका थोड्या जाणांनी अशें हिस्टोलॉजिजान अशेंय म्हणून सांगलें की ही पांडवांची बसून केव आसपाक शकता म्हणून, पण आजून पर्यंत हेजेर कांय रिसर्च जाल्ली ना. सो हांवूय ते एक्झॅक्ट सांगपाक शकता, पण थोडे जाण अशेंय म्हणटा. सो अशी खुबशी मान्यताय आसा, पण हेजेर रिसर्च जावपाची खूब गरज आसा आनी तेच आमी ऑलरेडी सांगलेलें आसा. आनी आर्किओलॉजी डिपार्टमेंट जो आसा तेंकांय आमी बरयतले की हेजेर पूर्ण तरान रिसर्च करची आनी एक्झॅक्टली कळपाक जाय की बाबा हो स्थळ मिन्स हें जी केव जी बांदून काडलेली आसा ती कसली केव आनी कितें आसा ती. कित्याक देवाची जी मान्यता आमचे गांवचे लोक आयज हेजेर हें करता, खंय ना खंय हें खंडीत जावपाक जायना. खंडीत जालें जाल्यार ते गांवाकूय त्रास जातले, लोकांकूय त्रास जातले. आनी हें हेज्या पयलूय जाल्लें आसा कित्याक हांगा तळी आसा तेजे पयलूय खुबशे जाणांक खबर आसा की हांगा कशी घडणुक्यो घडलेल्यो आसा आनी कशे त्रास जाल्ले आसा. गांवच्या लोकांक तुमी सांगले जाल्यार ते तुमकां सांगतले. सो आमचो एकूच जो मेन उद्देश आसा की आमचे ज्यो पवित्र स्थळ आसा हे पवित्र स्थळ साल्वार जावपाक जाय, हे आमी सरकारा कडेन मागणी करतले. आमचे ज्यो लेटर्स आसा, डिमांड्स आसा हे सगळे घालतले. देवस्थान कमिटीन ऑलरेडी आपणाचें तेंकां नोटिफिकेशन धाडलें, हे मेमोरेंडम धाडलेलें आसा. पण आमच्या सायडीच्यानूय एक मेमोरेंडम वयतलें जे करून आमी खंयची आमची पवित्र स्थळां आसा ती सेफगार्ड जावपाक जाय म्हणून. ही प्रायवेट प्रॉपर्टी ही प्रायवेट प्रॉपर्टी कितें जाल्लें आसा, ह्यो सगल्यो फाटल्या ज्यो आसा त्यो प्रायवेट प्रॉपर्टी आसा. आनी आयज तुमी पळयलां आसतलें प्रायवेट प्रॉपर्टी डायरेक्ट विकता. विकली म्हणटकूच मागीर कितें जाता, जे देवस्पण आसा खंय ना खंय खंडीत जाता. आमकां वचपाक वाट्यो मेळना, येवपाक वाट्यो मेळना. मागीर देवा कडेन वचपाक मागीर फुडें कितें जाता, गेटी घालता, वाट्योय धोयना, गेटी घालता, पास करच्यो पडटा. तुमी पळयता आसतलो मोपा पासून पास काडून वयचें पडटा देवाच्या हेका दर्शनाक. सो राखणदारांचे कितलेशे जागे आसता, राखणदाराची तुमकां खबर आसा कितले खर देवस्पण आसा ते. सो गोंयांत तुमी पळयता आसतलें गोंयचो जो आमचो कोंकण एरिया म्हणटा आमी, कोंकण एरियान सगळे राखणदारांचे देवस्पण आसा आनी हें खंय ना खंय आमी खंडीत करपाक जायना. खंडीत केलें नाल्यार तें माल पडटा आनी हें माल पडपाक जायना म्हणूनच खंय ना खंय आमचे जे हे आमचे जल्मी आसा तशेंच देवस्थान कमिटी आसा आयज ते खंय ना खंय भियाल्ले आसा. कित्याक एक फियर फॅक्टर निर्माण जाल्लो आसा आनी खंय ना खंय म्हाका दिसता आमकां हांकां प्रोटेक्ट करपाक जाय. आमच्या हिंदू धर्मान आमी पळयता की कितलेशे अशे जागे जे आसा आयज ते प्रोटेक्ट करिना जाल्यार मागीर खंय ना खंय ते गांवाक माल पडटा, लोकांक जावं आमच्या सहभोंवतणीचे जे लोक आसा तेंकांय माल पडटा. सो हे परंपरा कितले वर्सां चालू आसा तुमच्या हांगा? एसटी कम्युनिटी आसा हांगा चडशी जी कम्युनिटी आसा ती एसटी कम्युनिटी ही मोर दॅन 500 तेजे वयर पासून आसपाक शकता. पण तेजो अजून पर्यंत तितलो हे आमकां हें ना. ओल्ड म्हणल्यार हांगा जे रावताले थोड्याची घरां 300 वर्सां पयलींची आसा, 400 वर्सांची पयलींची पासून अशी घरां आसा, ओल्ड सारकी मातयेची घरां आसा. सो खंय ना खंय आमकां तेंय राखपाक जाय. आनी हांगा सगळे हो जो एंटायर बेल्ट आसा
तो 90% ST बेल्ट आसा, STचे आमचे बांधव आसा. सो खंय ना खंय तांकांय प्रोटेक्ट करपाक जाय. आनी ही जी आमची तुमकां खबर आसा ST जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना जे कुवाचे म्हणटाले आमी, आनी ते कू जो आसा तो हांगा आसा. सो हे खंय ना खंय आमकां राखपाक जाय आनी सरकारानूय हांकां राखपाक जाय. कित्याक सरकारान समज आपणाचे हात वयर काडले आनी भलते तांकां सपोर्ट केलो नाल्यार खंय ना खंय आमचे जे स्थायीक ग्रामस्थ आसा ते ग्रामस्थांक खंय ना खंय वायट घडणूक घडपाची शक्यता आसा. आर्कायज आनी आर्कोलॉजी डिपार्टमेंट हेच्या बद्दल खबर आहा पयलींच्यान की तुमी हांवें जेन्ना इन्क्वायर केले तेन्ना तेंच्यांनी हेच्या बद्दल खबर आसा म्हणून सांगलें म्हाका. कित्याक आमी रिसंटली 2 ब्रिजांचे पळोवणी केल्ली. सो तेंच्यांनी सांगलें की हेच्या पयलीं ते हांगा येवन गेल्ले म्हणून. आनी तेंच्यांनी तेका जे नांव तेंच्यांनी हें केल्लें ते शिरदोनची केव म्हणून अशें नांव तेंच्यांनी आउट केल्लें. आनी टायम्स ऑफ इंडियाचेर एक आर्टिकल बसून येयला. त्या आर्टिकलान असो उल्लेख आसा की 7th to 8th AD ह्या टायमाची ही केव्ज आसतली म्हणून. सो तेजेर मात थोरायेन सारको रिसर्च जावपाची गरज आसा आनी मागीर फुडें आमकां कंजर्वूय करपाचो ही गरज आसा. सो कितें एक केव जाली आनी हांगा कितें आहा म्हटलें आनी घुमटी अशें कितें जशें की आतां जल्म्यान सांगलें एक मुद्दम चेन आसा, एक ही वाट आसा जे आमी कार्य करता. एक हांगासर एक बावले मांडाचो मो देवसार एक मांड आसा, थंय ऑलरेडी एक कावींग अशें आसलें म्हणटा. थंय पुतळे जावं स्टॅच्यूज अशे काव केल्ले. खुबश्या गोंयान तुमी आयकलां आसतलें की रॉक केव रॉक हें स्क्रप्चर असले तसले हांगासर एक असले म्हणटा. पूण ते खंय तरी काळांतरान कोणे तरी डिस्ट्रॉय केले. पूण थंय आजून ते देवस्थान चालू आसा. तशेंच हांगासर फुडें एक शिरदोनचे चर्च म्हणून जे आमी तुमी वळखता थंय ओल्ड केंद्रा बँके कडेन एक बोरम्याचें झाड आसा, व्हडलें झाड. तें झाड तुमी पळयत जाल्यार तुमकां दिसतलें की 700-800 जावं 1000 वर्सां पयलींचें. आनी तेज्या पोंदाक बांय आसा एक. आनी आतां तें झाड वाडोवन इतलें पावलेलें अर्दी बांय कवर अप केली. अर्दी ऑलमोस्ट तुमी समजूंक शकता फूल. तुमी वचून पळोवंक शकता. तशेंच सकयल रवळनाथाचें झाड तेवूय तुमी पळयत न्हू. आतां आमी तेका समहाव प्रोटेक्ट केला. पयलीं तेका पेड आसलेले आनी अशें म्हणटा की थंय देवूळ आसलेलें जे एक तर एक कोणे तरी जे आक्रमण करता, एक तर पोर्चुगीजान ना जाल्यार कोणते तेज्या पयलीं जे आक्रमण करता आयिल्ले आदिलशाहींचो तेंच्यांनी डिस्ट्रॉय केले आसूंक शकता. जे एविडंटली दिसता की तेज्या फुडल्यान तळी आसा आनी तळयेच्या मागीर फुडें पेड आसा, हेजें रवळनाथाचें झाड आसा जें आजून थंय आमी मानता आनी तेका वर्शीप करता. तशेंच फुडें आमचो बांद आसा, आमचो तळें आसा, तळी आसा आनी पाळ्यांतली तळें आसा. ते रिजर्वायर कसो डॅम कसो हाण थंय देवाची मान्यता आसा. थंय रोमण थांबता, रोमटाक मोड घातलो वयता कित्याक लागून तेका मान्यता दिवपाक. तशेंच फुडें मोसंडेचो देवसार आसा तेजे सुद्दां मान्यता आसा. पूण तुमी एविडंटली पळयत तेंचें स्ट्रक्चर पळयत, तळयेचें स्ट्रक्चर पळयत जाल्यार इट इज लायक कदंब कालीन म्हळ्यार 13th century कशें. ना जाल्यार कित्याक असली तळी कोणे आमचे पुर्वज म्हणटा आमकां खबर ना कोणे केन्ना कशी बांदलेली ती. कित्याक लागून जसो जसो काळ गेलो आमच्या लोकांनी हो हिंदू धर्म कसो सांबाळलो की कुरकुटांनी गोट्यांनी ही मुर्त्यो जावं खंय खंय लुकोवन दवरल्यो आनी मागीर ते जेन्ना अत्याचार कमी जालो तेन्ना ते फळाक येयले. तुमकां सुद्दां खबर आसतलें की तिसवाडीतले सादारण 300 सुमार देवस्थानां कितें डिस्ट्रॉय केल्ली अशें रिकॉर्ड आसा. तितूंतले आमचे सुद्दां आसूं शकता, कांय प्रमाणात दिसता उल्लेख आसा. पूण जर तुमी डिटेलान वचत आमकां केन्ना येवन मेळा तुमी श्री सातेरी मूळ संस्थान आमी तुका डिटेल सांगूंक मेळटलें. आनी हेचेर जो आमकां दिसता ही केवीचो तुमकां स्ट्रक्चर दिसता हेंच्या सरान सांगला ते प्रमाणे 6th and 7th ADंतल्यो कसो. आनी हांव तुमकां 13th century कदंबा कालीचो रेफरन्स दिता. म्हणजे हे जे लोक आसा ते मुळावे ST लोक आनी ह्या लोकांनी हो गांव कसो तुमी केला तो तुमी भितर सरल्यार तुमकां कळटलो की पावण्यांनी केल्लेले आसा कातरून टेरस लोक. म्हणजे लोक कितें करताले पयलीं एग्रीकल्चर करताले आनी थंय जशें जशें पॉप्युलेशन वाडलें थंय मागीर लोक आपली वस्ती केली, रावपाक लागली, घरां केली. सो आतां कितें आहा सकयल खाजनां आसा, वयर मोड्डा आसा आनी त्या मदीं हें आसा लोक रावलेले आसा. इवन अशें म्हणटा की एक देट्टो आहलोलो पयलींचो. सो अशें खुबशें आसा. पूण कितें जाल्लें आसा आमचे रिकॉर्ड खंय तरी कालांतरान सोंपलेले आसा. आमी सुद्दां सोदपाचो ट्राय केलो, बुकांनी काय रेफरन्स मेळटा. पूण प्रत्यक्षांत आमी जर खंय झगडो हें केलो मांडूंक गेले जाल्यार ते खंय तरी तितलो स्ट्रॉंग हें जायना. तुमचो आतां डिमांड आहा की हें कितें आहा तें हांगा जर कितें बिल्डींग सुद्दां येयलें हें स्टोर जावपाक जाय म्हणटा. हय, हें प्रोटेक्ट जावपाक जाय. कित्याक लागून असले आनी तुमकां आर्टिफॅक्ट खंयच मेळचे ना. एक तर आमचे खंय तरी इवन ह्या दोंगरांनी खंय खूब आसूं शकता
आमकांय खबर ना. आमच्या जाणट्यांनी आतां म्हातारीची खोमटी म्हणून आसा. आतां हेच समज पाकल्यांक समजले हांगासर देवाचो जागो आसा ते येवन डिस्ट्रॉय करतले जाल्यार काय. आमचे जाणटे तितले बुदवंत असलेले तेंच्यांनी खंय तरी एखाद्या वेळी म्हातारीची खोमटी मारी खूप आसतली, चुट्टां आसतली, लांकडां आसतली, मोडटली जावं थंय कोण म्हातारी रावता आसतली अशें करून एखादें तेंच्यांनी दवरलं आसतलें. पूण तेंच्यान तो मोठाचो ऋषी आसा म्हटलेलो न्हू जाल्यार ते पयलीं येवन हे डिस्ट्रॉय जातले आसतले. सो आतां हे खंय तरी सांबाळलेलें आसा आनी आमची फ्युचर जनरेशन आमच्या जाणट्यांनी आमकां दिल्लें आसा हे फ्युचर जनरेशनाक आमी दिवपाक जाय. मिडियाक तुमकां सगळ्यांक येवकार. तशेंच आमदारान जसो उलो मारलो तो एका दुसऱ्या दिसाक आमकां हांगा हाजीर जालो, तेकाय देव बरें म्हणटा. तशें तुमकां हांगासर सांगलें की सगळी केव जी आसा ती पोर्तुगीज तशें मुगल तशें कदंबा येवच्या पयलींसून हांगा आसा. आनी अशें कळोन येता की गोंयांत ज्यो केव आसा त्यो 6 to 7 सेंच्युरी आसा. जेन्ना एक टायम ती बुद्धिस्टाची आसूंक शकता नाजाल्यार ती नाथपंथीचे मेडिटेशन करूंक येताले पळय हांगा तेंची आसूंक शकता. जेन्ना इतली रिलिजियस प्लेस हांगा आसा तेन्ना खंय तरी सरावंडींग एरियाय आमकां सांबाळपाक जाय. जाल्यार सरावंडींग एरिया जर तर सांबाळना जाल्यार हेजे इम्पोर्टन्स कमी जातले. कित्याक हांगा जर तर बिल्डींग येयले जाल्यार हांगा ते आमकां भितर सरपाक ना जाय की हांगा कांयच देवास्पण करपाक आमकां वयर सकयल जावंक शकता. जर तर ही बायोडायवर्सिटी आमी सांबाळना जाल्यार फुडले पिडयेक आमी कितें धरूंक शकता हें आमी सांगूंक शकना. फुडले पिडयेक एक हानिकारक गोंय आमी दाखोवंक पावयतले हे जर ते उरोना जाल्यार. जशें तुमकां हांगा सांगलें हांगा ट्रायबल पॉप्युलेशन आहा, टोटल 90 to 95% गोंयांत ट्रायबल पॉप्युलेशन आहा. आमी हे दोंगराचेर डिपेंड आसले. जल्मान येता ते तो पर्यंत मरता पर्यंत आमी दोंगराची जी सामुग्री मेळटाली तेजो उपयोग करताले. जावं जल्मान येवचे पयलू जावं जल्मान येतात जेन्ना लग्ना कडेन सामुग्री जाय पडटा गणेश चतुर्थी कडेन आमी दोंगरा वयली फळां हाडून माटोळी बांदताले. मरणा कडेन हांगसरली मानी व्हरून मरण करताले. सो ह्यो ज्यो गोश्टी आसा पळय फुडें आमकां पळोवंक मेळटली ना मेळटली हेजो आमी खंय तरी भंय पडलेलो आसा आमच्या गांवा मदीं. तशेंच आनी एक हांव विशय मांडूंक सोदता तो म्हणल्यार एक गांवांत श्री सातेरी देवी स्थापीत आसा. तिचे हांगा तिची स्थापना आसा ती आनी राखणदार जे हांगा आसा पळय ते आज पर्यंत गोंय आमचे गांव जो आसा पळय तो सांबाळलेलो आसा. कोणी वायट दृश्टी ह्या दोंगराचेर दवरलेली जाल्यार गांवच्या लोकांचेर दवरलेली ती आपूण उबें रावन सांबाळटा. आनी एक टायम जो कोण वायट दृश्टी दवरता पळय ताका त्रासूय जाल्ले आसा. सो आमी आमचें अशें आसा रिक्वेस्ट की हो फुडें कोणाकूच त्रास जावचे न्हू म्हणून खंय तरी हो गांव सांबाळपाक जाय. देव बरें. गिरीश बाब ह्या जाग्याचो कोण भाटकार आहा पळय तेका बीन तुमी कॉन्टॅक्ट केला किंवा प्रिजर्व करपाक लागून कितें उलोवप बीन जाला तेच्या कडेन? पयलू सगळ्यांक खबर आसा आनी भाटकार जो आसा तांकांय खबर आसा की ह्या जाग्याचो म्हत्व कितें आसा. सो हे आमी सांगपाचें म्हणजे हेच्या पयलू म्हाका दिसता जल्मी बीन ते सगळे सांगूंक शकतले तुमकां. पण हेच्या पयलू जो हें आसा तांकां सगळे मान्यताय कितें आसा हांगा कितली देवास्पण खर आसा कडक आसा ते सगळ्यांक हांगातलें खबर आसा. ते आमी हांगा सांगपाची गरज ना की हे सगळे गांवचे लोकांकूय खबर आसा. प्रत्येक हांगालो गांवचो लोक तुमकां कोणाकूय तुमी वचून विचारा ते सांगतले तुमकां की हांगाली मान्यता कितें आसा आनी कितले कडक देवास्पण आसा. सो भाटकाराचो रिस्पॉन्स कितें मेळटा तुमकां? अजून पर्यंत आमी अजून पर्यंत तांकां हें करूं ना. सो अजून पर्यंत रिस्पॉन्स काय मेळ्ळो ना. वो आमकां एक जेन्ना नोटीस आवट जालो तेन्ना खंय ना खंय मिन्स आमचे जे ग्रामस्थ आसा ते मातशे भियाले की कितें जातलें फाल्यां फुडें कितें जातलें फुडें आमकां हांगा वचपाक मेळटलें भितर एंट्री मेळटली काय कितें तो व्हडलो भंय जो आसा तो निर्माण जाल्लो आसा. आनी ती नोटिफिकेशन जी काडल्या नोटीस काडल्या ताका ऑलरेडी रिप्लाय जो आसा तो देवस्थान कमिटी थ्रू दिल्लो. हे कितें आसा जाणा की हे जे जो जागो आसा पळय न्हू हांगासर खूब लोक काजू करताले. हो सुद्दां आतां हांगा तुमी पळयत जाल्यार येता आसतना तुमकां काजू दिसला हांगा मोळ्या दिसला आनी हे पयलींसून चालू आहा. आनी हे जे कोण काजू काडटाले कोण कितें हें करताले पळय न्हू ते केन्नाच ह्या देवस्थानांक जावं कोणाक डिस्टर्ब केल्लें ना. इवन भाटकारान सुद्दां म्हाज्या अदमासान आमकां साथ दिल्लो आसा की आमकां हांगासर जे तुमी दोना तुमी जाणा की पेजेचें जेवण आसता आनी हांगासर आमचे हे कडेन आमकां जेवण आसता इत्रुजा कडेन तुमी या प्रत्यक्षात मेळटले भाटकार घालता जेवण तें जेवण आसता हांगासर. सो त्या भाटकारांनी हे गांव बीन राखलेले. इवन म्हाज्या अदमासान आमकां देवळाकूय आमच्या भाटकारान मदत केल्ली. तशेंच हे सुद्दां केन्ना डिस्टर्ब जाल्ले ना इतल्या पयलींसून. आतां तुमकां सांगली की प्री पोर्चुगीज सुमार हे चालू आसा तेन्ना लोकांनी रातचे येवन हें केलें हे भाटकाराच्या म्हज्या तेन्ना भाटकारान सुद्दां हेका डिस्टर्ब करूंक ना. जावं हे जे कोण काजू काडटाले तेंच्यांनी हेका डिस्टर्ब करूंक ना.
आतां ऑल ऑफ सडन कितें जालें कोण आनीक कोण वेगळो मनीस येता एखाद्या वेळार सांबाळटले आसतले पूण वेगळो मनशाचेर आमी कितलो विश्वास दवरूंक शकता जशें की दिल्लीका तुमी रिसंटली पळयला दिल्ली आतां हांगासर सालिगांव जावं कितें जालें बंगलो आसा तो तेंच्यांनी डिस्ट्रॉय केल्लो तर हे आमचें एक हें आसा हिडन एक हें आसा सिक्रेट प्लेस जेचेर लोकांक चडशी म्हायती ना ते कशें उरता रातोरात येवन समज बुलडोजर घेवन उडयलें तेन्ना जर आमचे कडेन अक्षरशः हेंच आसचें ना व्हडल्या उपरांत आमी रडल्यार कांय फायदो ना आतांच कितें तरी हें करचें पडटलें आनी हे इट इज अनडिस्टर्ब ह्या रिलिजियस जे एक्टिविटी चलताले पळय आनी ह्या गांवांत शिगमो जाता इत्रूज जाता वर्धापन आसा देणलो आसा तशेंच इतर सगळीं खुबशीं कार्य आसा जेका हेचे मान्यता आसा आनी हेका उलो मारचो पडटा जेन्ना घराणे घातले वयता तेन्ना सगळ्या देवांक उलो मारले वयता शिमेकारांक उलो मारले वयता तर तेवूय आसा तर हे जेन्ना आमी घडयले इतल्या वर्सां तेन्ना कोणेंच हेका डिस्टर्ब केल्लें ना इवन ते सायडल्यान तुमकां सांगलें ते काजू काडटाले लोक रातचे वयताले लिप करताले आमी हांगासर लिप हें करताले तो ते केन्ना डिस्टर्ब जाल्लें ना आनी आतांय ते आयज आमची अशी परिस्थिती येयला की आनी कोणा कडेन वयता आनी कोणा कडेन गेल्या उपरांत कितें जातलें की आमकां भंय आसतलो तो करूंक दितलो आतां इतल्या ह्या भाडकारांनी आमकां इतलीं वर्सां सांबाळले आनी पयलींच्या भाडकारांक व्हडलो रिस्पेद आसलेलो आनी ते सांबाळटाले कित्याक तांकां हे देवस्थानाचें म्हत्व खबर आसलेलें आनी सांबाळटाले सो आमच्या गांवूय तांकां व्हडले मानान मानताले आतां प्रॉपर्टी समज दुसऱ्याक गेल्ली जाल्यार ती आमकां सांबाळटले ते म्हणटले कांय ना हें कितें दीस इज लायक अनबिलिवेबल कशें जावपाक शकना सो तेजे खातीर हें अशें जाता आनी एस टी पॉप्युलेशन म्हटलें तुमकां एस टी केन्नासून येयला गोंयान हें कोणूच सांगूं शकना आनी हें अनादी कालानसून आसा एस टी म्हळ्यार शेड्यूल्ड ट्रायब हे अनादी कालासून हांगासर आसा तुमी रायट फ्रॉम जो आमच्या दोनपावल पळय एस टी लोक आसा फुडें तुमी ओडशेला येयजा एस टी लोक आसा नावशे येयले जाल्यार ओडशेल लोक हे आसा एस टी लोक आसा बांबोडे एस टी लोक आसा शिरदोना एस टी लोक आसा तशेंच पाळ्यान एस टी लोक आसा कुडका एस टी लोक आसा मयभाटान कुडका एस टी लोक आसा तशेंच तूं भाटये गेलो भाटयेसून पिलार सकयल एस टी लोक आसा थंयसून नेवरा गेलो सुबाटार गेलो आक्षी एस टी लोक आसा नेवरा एस टी लोक आसा डोंगरेर एस टी लोक आसा फुडें आजुशे एस टी लोक आसा करमळे एस टी लोक आसा तशेंच खोर्ले गेलो एस टी आसा दुवापीर एस टी आसा ओल्ड गोवा एस टी लोक आसा रिबांदार एस टी लोक आसा मागीर चिमला एस टी लोक आसा मेर्शे मागीर सांताक्रूज एस टी लोक आसा व्हडल्या भाटान जावं आमच्या बांदार नागाये अमराल भाटार थंय हें आसा नागाये आसा फुडें आमचे तालिगांव आसा तालिगांवसून परतो तूं दोनपावल येतलो थंय एस टी लोक आसा म्हणजे ह्या जो प्लॅटो आसा तेजे सरावंडींग एस टी लोक पयलींसून आसा आनी तेंचे रिलिजियस एक्टिविटी ते करीत आसा ओन्ली कितें आहा तो संशोधन जाल्लें ना तेजे रिसर्च जाल्लो ना आसा आनी ते कितें जालें हें पयलीं सुद्दां वयले तेर आसा तेका ग्रेजींग लँड म्हणून दवरलेलें आमच्या लोकांनी आनी हो गोरवाया भुरग्याचो गांव म्हणटा देणलो काडटा तेन्ना गांवचे भुरगे आसा पळय ते हांगा गोरवां चलयताले आनी वयर रान हें सगळें थंय सुद्दां वाघाची एक गुफा आसली म्हणटाले म्हणजे रान कोणाचें आसूं शकता कळ्ळें न्हू रानाच्या टायमार सुद्दां हे लोक आसले हांगासर आनी हे आपले रिलिजियस कार्य करीत आसलेले ओन्ली कितें आसलेले हायलायट जायनासलेले पूण हे गांवची अशी हें आसा की देवीचो जागृत देवस्थान हें देवी उबी रावता आमी जेन्ना उलो मारता आनी देवीक सांगता की आमचे कडेन आनीक जायना देवी तूंच सांबाळ देवी स्वता चलोन येता आनी ह्या सुद्दां नोटिसेक आमी उलो करच्या पयलीं एका ऑलरेडी देवी उबी रावन तियेन सांबाळिल्लो आसा हें आतां तुमकां जर प्रत्यक्षात सांगूंक गेलें हेजेर खूब टायम पयलीं संकट येयल्लें आनी हें चालूच आसा पूण आतां कितें आतां तो काळ भरपूर एकदम भयभीत जावपाचो आसा कन्वर्जनां जाता हिल कटींग जाता डिफॉरेस्ट्रेशन जाता आनी तेचेर आमी कंट्रोलूच ना आनी आमच्या सारके बारीक समाजाचे लोक कितें करतले जेंकां शिक्षण ना पूण तेंची तकली गिन्यांनी सारकी तेंच्यांनी पोर्तुगीजाची राजवट आसून तेंचेर आपलो धन सांबाळलो 400 वर्सां 450 अत्याचार सहन करून सुद्दां तेंच्यांनी धन कसो वाचयलो त्या जाणट्याची सॅक्रिफायस अजून ह्या मातयेन आसा अजून तुमकां डोंगरार खंयचे एनिमल्स बद्दल दिश्टी पडटा पयलीं हांगसर हें साळ म्हणटा ती भरपूर प्रमाणात दिसता आनी मोर जे आसा ते आनी बाकीचे जंगली जे हे आसा न्हू रानडुकर आसा म्हणजे कोले असले ते हांगसर सरावंडींग क्लियर केल्या उपरांत ते आतां हांगसरलें तेंचें अस्तित्व काबार जाल्लेलें आसा
आता भुपेशान तुमकां इन्फॉर्मेशन हांव तुमकां थोडी 2 पॉयंट सांगता. हांगा जे आसा ते पाळे गांव आनी शिरदोन गांव आसा. तर हे दोनूय गांवांची म्हणून एक पंचायत आसा. सो पाळ्या गांवांत जे आसा ते ऑलमोस्ट 90% आमचे ST पॉप्युलेशन आसा. सो ह्या ST पॉप्युलेशनाचें आतां जगणें कशें, खाणपीण कशें, ह्या दोंगरांचेर ते वेपार करून भेणे जावं वेपार हे करून ते हांगसर आपलें पोट भरताले. पूण आतां परिस्थिती अशी जालेली आसा आनी एका टायमार हांगसरले पांयकाराचे भेणे म्हणून भरपूर फेमस आसले आनी अजुनूय बी आसा. हांगसरल्यान बी जे सगळ्याक सप्लाय जाले ते आतां सगळ्यांक भेणे काडटात. पूण आतां हांगा अशी परिस्थिती जालेली आसा की हांगा तर फुडें तर हांगसर कोण तर प्रोटेक्ट करपाक येना, ना जाल्यार कोण पॉलिटिशियन ना जाल्यार गव्हर्मेंट कोण तर हांगा लक्ष घालना न्हू. हे जे मुळावे जे आमचे हे आसा वेपारकार ते हांगसर काबार जातले. आतां ह्या वर्सा अशें जाल्लें आसा, सगळ्या गव्हर्मेंटाक खबर आसा की गव्हर्मेंटान स्किमी बी काडलेल्या, कोणाचे कितें डिस्ट्रॉय जाल्ले ते ऑलमोस्ट 90% काबार जाल्ले आसा. सो हांगा येता आसतना तुमी वेपार पयला आसतलो कोणाचो. सो होवूय बी प्रोटेक्ट करपाक खंय तरी प्रयत्न करपाक जाय अशें आमकां दिसता. कित्याक हांगा तर जे फक्त ह्या वेपाराचेरूच आपलें पोट भरता तेंच्या खातीर कितें करपाक, तेज्या वांगडाच हे जे सगळ्यांनी इम्पॉर्टन्स सांगलेत केवाचे, पूण हेवूय बी आमचे खंयचे तरी 90% पॉप्युलेशन आसा म्हणल्यार हेंकाय बी सांगूंक जाय. जाल्यार ती बायोडायवर्सिटी सारकी प्रोटेक्ट उरतली. ना जाल्यार हांगसरले जे मुळावे जे आसा सारके बेज ST सारके जमनीक सामके लागून आसा तेंचे कितें जातलें फुडें. आनी हे जे कोण बॉम्बेकार दिल्लीकार हे हांगसर तांकां कितें करपाक अलाव करपाचें ना अशी ही परिस्थिती दिसता हांगसर. तशेंच एक तर केवाचें उलयत आसत जाल्यार आमी साखळेची केव आसा पांडवकालीन तेजेर कितें रिसर्च जावन तेजेर बोर्ड लागलेले आसा. तुमी कुणय वचत जाल्यार ते कुणयसर थंयसर मारले तेंचेर कितें आर्किओलॉजीन कितें तरी रिसर्च करून बोर्ड लायलेले आसा. तशेंच आतां नारव्या म्हणटात थंयसर एक केव आसा. त्यो ह्यो ज्यो केवीचेर रिसर्च जाल्ले आसा पूण हांगा तर आजून आमच्या पाळ्या गांवांत कितें रिसर्च अशी पळोवंक ना. थोडे बऱ्या प्रमाणात कितें केल्ले 2011 तेन्ना पेपरार बीन येयल्ले. पूण म्हाका दिसता की हेचेर कोणी तरी लक्ष घालून हे मातशें हेजेर बरी रिसर्च करची. हेच तर सायट तर आनी दुसऱ्या स्टेटीन तर मेळ्ळी न्हू. भरपूरशे हे येवन तेजेर भरपूर रिसर्च करतले. कित्याक ही पोर्चुगीज न्हू, ही हे आमची हेज्या पयलूची दिसता. कित्याक हो स्ट्रक्चर पळोवंक वचत जाल्यार कदंब काळीचे आनी मोगलशाहीच्या पयलूचो दिसता. कित्याक हेजो स्ट्रक्चरूच ते इन्स्ट्रुमेंट पळय कशे वापरिला ते मशीन ना कितें हातांनी कितें तरी केला कशें. सो इतलें सांगून हांव हें सोंपयता. सो ह्या नेटिव्ह जे लोकांक आसा जेश्टी जमा जे लोक आसा तांकांय कितें प्रोटेक्शन दिवपाचें हांगसर. ओके थँक्यू. श्री सातेरी माता की जय. आणि एकदा म्हण. कुंडली गौरे हर विठ्ठल पार्वती पदे हर महादेव सीताकांत शरणं जय जय राम श्रीपाद श्रीवल्लभ श्री गुरुदेव श्री सातेरी माता की जय. श्री मठाचं ऋषी श्री मठाचं ऋषी की जय.